At a recent meeting, the Kurti Panchayat Gram Sabha emphasizes the necessity for the government to consult the Panchayat before initiating any road construction projects connecting the village to the nearby cities. The Panchayat, being the elected representative, highlighted their accountability to the villagers, especially when incomplete work caused significant inconvenience. Additionally, the Gram Sabha resolved to develop a dedicated website to enhance communication and transparency. पण कितें जाता ह्यो ग्रामसभा प्रत्येक टायमार हेल्दी डिस्कशन जाता पण कंक्लुजनाचेर पावना. 2019 जी वेबसायट जी करपाची केल्ली पळय न्ही ती अजून वेबसायट तेंगे अपलोड जाल्ली ना. आतां फाल्यां म्हाका 2-3 हजाराचे पयशे भरून म्हाका आयडिया कितें घेवपा जाय. जेन्ना वेबसायटीचेर अपलोड करीत न्ही हांव म्हाका जाय ते सिलेक्ट करून घेवंक शकता. दुसरें हांवें एक नोट केलां जे फाटल्या हांवें प्रोसिडींग घेतल्या आयडिया मारून कितल्योश्योच गजाली जेंच्यांनी इल्लिगल घरां बांदल्या, इल्लिगल स्लम बांदला, तांकां घर नंबर दिल्या, तांकां वॉटर कनेक्शन दिलां, तांकां इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन दिलां. ह्यो सगळ्यो इलिगलिटी कित्याक चलता? वेबसायटीचेर कांयच अपलोड केल्लें ना. हे तेंच्या भितर कितें तरी डिसायड करता आनी पयशे घेवन करता. ही फुकट कामां जायना. पयशे पडटा हातीचेर. वेबसायटीचेर न जातली पळय न्ही तेन्ना ह्या वेव्हारांत सगळी ट्रान्सपरन्सी येतली. एक म्हणटा CCTVचे जे एक टेंडर जाल्लें 7.5 लाखाचें तेजे कोटेशन काडून आसलें. कितें हे सगळें आनी आपल्याक जाय त्या मनशाक दिल्लें आसा आनी तेणें कितें केलां सगळे डुप्लिकेट कॅमेरा घातले. एका म्हयन्याचे रिपेरिंगाक येयले आनी पंचायती एका म्हयन्या भितर 27,000 रुपया खर्च करता. कितें करपाचें जेन्ना 1 वर्साची वॉरंटी आसता तेन्ना खर्च करपाचो प्रश्न येना. आनी आज पर्यंत तेंच्यांनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराची कांयच एक्शन घेतलेली ना. रेजोल्युशन घेतलें एक्शन घेवचें म्हणून आनी ते पासूय जाल्लें एक्शन घेवचें म्हणून. पण मागीर तेंच्यांनी तेंचे भितर ठरयलें की पार्कर सांगता ते आमी सगळें कित्याक करपा जाय. आमी आमच्या पंचायतीचेर कांय एक्शन घेवपाचें ना. ते रिजेक्ट केल्ली फायलीचेर अजुनूय ते लाखांनी रुपया पेमेंट करता. हे सगळें कित्याक चल्लां? वेबसायट ना म्हणून. हे जर वेबसायटीचेर सगळें अपलोड जाल्लें इनकम कितलो एक्सपेन्स कितलो कोणे कितें डॉक्युमेंट दिल्या बिल्डिंगेक कोणाला डॉक्युमेंट ना हे सगळें जर कळयलें न्ही जाल्यार सगळ्यो इलिगलिटी पयलीं झिरो जाता पण हे जावपाक दिना ते. मेनली म्हणल्यार ही जी एंटायर प्रोसेस आसा पळय ती इफेक्टीव जेन्ना जातली तेन्ना आमी कॉन्ट्रॅक्टर आनी कंप्लेनी एड्रेस करतले जे आमचे कंटिन्युअस एवरी डे चालू आसा. त्या भितर आमी 2 गाडयो जशें हांवें फाटल्या मिटिंगेन सांगलां 2 गाडयो आमी स्वच्छ भारत मिशनाच्या अंडर आमकां लाभलेल्यो आसा. जेणे जितून प्रसिद्ध नायक आनी सचिन नायकान आमकां बरो हातभार लायल्या. त्यो कमीच्या टायमार आमकां हाडून दिवच्यो. एक इशू आशिल्लो जो गार्बेज व्हेहिकलाचो. जी पयलींची गार्बेज व्हेहिकल आसा ती कितलींशींच वर्सां जालीं अंडर मेंटेनन्स म्हणून चल्ली आनी आतां एक फाटले 4-5 म्हयने जाले ती अंडर मेंटेनन्स आसा. आतां तिचेर परतून खर्च करपाक पंचायत आनी एंटायर पॅनलाकूय खंय ना जाल्यार खंय दुखपाक लागली. कित्याक 2-2 दिसांनी ती गाडी परतून ब्रेकडावन जावपाक लागली आनी ती आतां पळयता जाल्यार आमी जशें ग्रामस्थांनी आमकां ह्या फावट हें सांगलां की कितको एक्सपेन्स जावं ती गाडी 100% रिपेर करा एट वन शॉट आनी आमी ती चलोवन घेवची म्हणून. सो तेजेर पंचायत हें करतली. दुसरो मेजर इशू आशिल्लो हे STP काम आसा ते आमी फाटल्या दिसांनी वॉर्ड मेंबर म्हणून हांवें खुबशे मिडिया ऑलरेडी हें सांगलां की खंय ना जाल्यार खंय जे डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट आसता त्या गव्हर्मेंटाचे तितून पंचायत सायडलायन केल्ली जाली पळयता. हांवें फाटल्याचे म्हागेलो एंटायर 2 वर्सांचो जो प्रवास आसा तितून हांवें पळयला. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की जे गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट्स आसा डेव्हलपमेंटाचे बी इट नॅशनल हायवे प्रोजेक्ट बी इट सिवरेज डिपार्टमेंटाचो प्रोजेक्ट बी इट अंडरग्राउंड केबलिंग हितून खंय ना जाल्यार खंय इक्वल पंचायतीकूय